हांगा वेर्णाच्या सायडीकचे जे भुरगे आसा इन एंड अराउंड जे विलेजीस काम आहा तांकां हांगा कामां सोड हांगा कॉन्ट्रॅक्ट पासून दिना कित्याक हे एचआरांनी सगळे सेटिंगां केले हांगा सेक्युरिटी कडेन सुद्दां एचआरांची सेटिंगां ह्या सेक्युरिटी गार्डां कडेन सेटिंगां करता आनी तांकां सेक्युरिटीचो कॉन्ट्रॅक्ट दिता तो सेक्युरिटी गार्ड तो 5 वर्सान बंगले बांदता आनी आमचो गोंयकार बाबडो जॉब मागपाक भीक मागपाक हेंच्या दाराचेर येत रावता सो हे पयलीं म्हणल्यार भायले एचआर आसा पळय हेंकां जाग्यार हाडपाक आमी हांगा सगळे जाण जमला कित्याक काल तुमी सगळ्यांनी पळयला एक ह्याच इंडोको रेमेडीज लिमिटेड ही जी कंपनी आसा ह्या कंपनीजांत एक एडवर्टिजमेंट आमकां एक पोस्टर मेळ्ळो आनी ह्या कंपनीन भायल्या स्टेटीन एडवर्टिजमेंट इंटरव्यू शेड्यूल केल्ले आसा फाल्यां आसा मागीर परती आसा 2-3 दिसान आसा अशें तेंच्यांनी डिफरंट स्टेटीन दवरलेले आसा आमच्या गोंयानूय तेंची एक इंटरव्यू जाल्ली ते जावन तेंच्यांनी ते पूण एकूच पोस्टराचेर सगळे इंटरव्यू शेड्यूल केला आनी हे फर्स्ट टायम न्हू ही जी कंपनी आसा इंडोको ही रेमेडीज जी कंपनी आसा ही एवरी टायम हेच करता हेच्या पयलीं तांकां वॉर्निंगूय पडलेली हेच्या पयलीं आमी तेन्नाय बोवाळ घातलेलो तेन्ना मागीर तेंच्यांनी ते फाटीं घेतलेले आनी आतां जर तेन्ना बाबूश मोन्सेरात जो मिनिस्टर आहा आनी चीफ मिनिस्टर दोगांनी सांगलेलें की हें रिपीट जावचें ना म्हणून पूण आतां जर पळयत जाल्यार परती ही दादागिरी ह्या कंपनीची हांगा जाल्ली आसा हेचो मिनींग इतलोच की हेचो कंट्रोल बीजेपी सरकाराचो अजिबात ना एक तर अजिबात ना जाल्यार बीजेपी सरकाराक बीजेपी पार्टीक हो जो ही जी कंपनी आसा ती कितें तरी फंडींग दिता आसतली ना जाल्यार CSR दिता आसतली आनी ताका लागून सरकार हेचेर कांय एक्शन घेयना आमकां आतां एचआराक ते मेळपाक जाय आमी आतां तांकां सांगलां एचआराक आमकां मेळपाक जाय डिस्कस करपाक जाय आमकां हांगा कंपनी वांगडा रिलेशन आहा ते स्पॉयल करपाक नाका आमकां उलोवन आमच्या भुरग्यांक भितर कशें घालपाक मेळटा आमच्या भुरग्यांक आमचे रायट्स हांगा कशें मेळटा तेजेर तेंच्या कडेन डिस्कशन करपाक जाय आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट हे जे भायर एडवर्टिजमेंट दिता हे लायफ टायम बंद जावपाक जाय गोंयान हांगा इतले भुरगे आसा स्पेशली फार्मा इंडस्ट्रीन काम करपाक पूण त्या भुरग्यांक सिलेक्ट ना करतना हांगा भायले एचआर येतात भायले एचआर हांगा बसतात आनी ते आपल्या गांवांतल्यान लोकांक हाडटात भायल्यान लोकांक हाडटात आनी आमच्या गोंयकारांक एक तर घेयना आनी जे आसा तांकां हॅरेसमेंट करता टॉर्चर करता आनी काडून उडयता आनी मागीर खुबशे गोंयकार आमचे आसा जे घरा बसून फेसबुकार बसून कमेंट मारता की गोंयकार काम करिना म्हणून हांव ते सगळ्यां कडेन तेंच्या कडेन मागता की तुमी येवन पळया कंपनीनी गोंयकारांक कसो ट्रीट करता ते आमच्या जमनीचेर कोमदाद लँडाचेर ही लँड एक्वायर केल्ली हांगा इंडस्ट्री सेटअप केल्ली कित्याक लोकल एम्प्लॉयमेंट जावपाक जाय म्हणून तेन्ना काँग्रेसच्या टायमार हे सगळें जालें पूण तेन्ना काँग्रेसीन हांगा गोंयकारांक काम मेळपाक जाय म्हणून कायदो करूंक ना पॉलिसी करूंक ना मागीर येयली बीजेपी तेंच्यान तर गोंयकाराक लिटरली भाड्याकूच घातलेले आहा तांकां जाय सगळे मायग्रंट तेंच्यांनी ती पॉलिसी करूंक ना आमी कितले फावट आमचे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बिलान आमी बरयल्ले आसा की 80% प्रायवेट जॉब हे गोंयकारांक मेळपाक जाय गोंयच्या युथाक मेळपाक जाय गोंयान आयज सीएम सांगता की 100% लिटरसी आसा म्हणून जाल्यार त्या लिटरसीचो व्हॅल्यू कितें फायदो कितें जर आमकां हांगा काम मेळना हे कंपनीची जर दादागिरी अशीच चलत रावली जाल्यार आमच्या गोंयकारांनी करपाचें कितें आमी पासपोर्ट करून भायर वचपाचे आमी बेंगलोर वचपाचे पुणे वचपाचे दिल्ली वचपाचे कामाक कित्याक म्हणून आयज हांगा वेर्णा सोड हांगा वेर्णाच्या सायडीकचे जे भुरगे आसा इन एंड अराउंड जे विलेजीस काम आहा तांकां हांगा कामां सोड हांगा कॉन्ट्रॅक्ट पासून दिना कित्याक हे एचआरांनी सगळे सेटिंगां केले हांगा सेक्युरिटी कडेन सुद्दां एचआरांची सेटिंगां ह्या सेक्युरिटी गार्डां कडेन सेटिंगां करता आनी तांकां सेक्युरिटीचो कॉन्ट्रॅक्ट दिता तो सेक्युरिटी गार्ड तो 5 वर्सान बंगले बांदता आनी आमचो गोंयकार बाबडो जॉब मागपाक भीक मागपाक हेंच्या दाराचेर येत रावता सो हे पयलीं म्हणल्यार भायले एचआर आसा पळय हेंकां जाग्यार हाडपाक जाय हे गोंयान रावतात हांगा हो एचआर कोण तरी हांगा वास्को रावता खंय बरो बंगलो बांदला हो कारवारी हे कारवारच्यान येता आनी आमकां हांगा डिक्टेट करता हेंच्या बापायचो फात कसो हे समजता गोंय हे कर्नाटका स्पेशली जे आसा पळय हेंकां दिसता पळय गोंय हे आपलें म्हणून हेंच्यांनी विकतें घेतला म्हणून आनी आमकां तशें ट्रीट करता ह्या एचआराक सांगून दवरता वॉर्निंग दिता तुका येतलो मेळटलो तुका आतां तुका मेळपाकूच जाय अमोल शेट तुका मेळपाक जाय आमकां तुजी दादागिरी आसा पळय आनी तुजे जे गोंयकारा कडेन जर तूं हें करता गोंयकारांक टॉर्चर करता हॅरेसमेंट करता कामा वयल्यान काडून उडयता आमकां ही न्यूज मेळ्ळा की हालींच खंय हांगा 10 कन्फर्म जॉब गोंयकारांक आमच्या इन एंड अराउंड ह्या गांवां सायडीच्या गांवांतल्यान काडून उडयला 10 जाणांक काडून उडयले
जो भुरगो 40 वर्सां 45 इयर्साचो आसता, 50 वर्साचो आसता, तेजी लायबिलिटी आसता, तो लग्न जाल्लो आसता, तेजी भुरगीं आसता, एज्युकेशन लोन आसता भुरग्यांचे, तेजे हावजिंग लोन आसता, तेजे गाडयेचे लोन आसता, तो फॅमिलीक पोसता, तो कोण तरी कामाक आहा म्हणून कोण तरी चेडूं तेच्या वांगडा लग्न जाता, आनी तेन्ना टायमार तुमी येतात आनी ताका काडून उडयतात आनी हेचेर कंट्रोल दवरपाक नाल्यार हेचेर नजर दवरपाक सरकारा कडेन कांयच ना. सरकारा कडेन फक्त भाशणां आसा. काल सीएम प्रमोद सावंतान पयर सांगले की गोयच्या इंडस्ट्रीन गोंयकारांक घेवपाक लागून आमी प्रयत्न करतले, गोयचे कॉन्ट्रॅक्टर हांगा आसपाक जाय. कितले कॉन्ट्रॅक्टर आयज आसा सरकारा कडेन डेटा, सीएम प्रमोद सावंता कडेन आसा डेटा, कितले गोंयकार हांगा कामाक आहा ते, कितले कॉन्ट्रॅक्टर गोवन आसा ते, आनी कितले गोंयकारांक हांगा कामा वयल्यान काडून उडयला ते आसा डेटा. मागीर म्हणटा आमी गोंयकारांक लागून उलयता, आमी एंटी इंडियन. अरे दुसऱ्या स्टेटीन वचत जाल्यार गोंयकारांक कामाक घेतले अशें हो ट्रिटमेंट मेळटलो? हांगा VIP ट्रिटमेंट जो मायग्रंटांक मेळटा तो ट्रिटमेंट मेळपाक शकना. सो आमकां ह्या HR कडेन मेळपाक जाय. आमी ताका एकूच सांगता, पयलींच सांगता की आमी हांगा तुज्या कडेन रिलेशन स्पॉयल करपाक येवंक ना. आमकां कंपनी कडेन रिलेशन बिल्ड करपाक जाय सो दॅट आमचे भुरगे हांगा कामाक लागपाक जाय. हांगा जे भुरग्यांचे आमचे एक्सप्लॉयटेशन जाता, हॅरेसमेंट जाता, तांकां कामा वयल्यान काडटा ते बंद जावपाक जाय. आनी भायर जे तुमी आयज एडवर्टिजमेंट दितात ते बंद जावपाक जाय. हे आमी तांकां डिमांड करतले. तूं भिवपाची तुका गरज ना, कित्याक सीएम तुमच्या वांगडा आसा, बाबूश मोन्सेरात तुमच्या वांगडा आसा, तुमकां भिवपाची गरज ना. बट तूं गोंयानूच रावता, गोंयानूच तूं सेटल जाल्लो आसा. RG अजून मेरेन पीसफुली सगळें करता, पूण एक लेवल येतले आमचे पाशे आसा ते काबार जातले. सो मागीर तूं कंप्लेंट करूं नाका. तूं मागीर पुलिसां कडेन वच, CM कडेन वच, नाल्यार आनी कोणा कडेन वच. आमी ओगी रावपाचें ना, कित्याक आमचो यूथ, आमचे गोंयकार, आमचे पेरंट्स आमकां शिकयता, त्रास काडून शिकयता, आमकां कितें तरी एज्युकेशन दिता, आमी पास आवट जाता. आनी CM नेटान मागीर सांगता की लिटरसी व्हॅल्यू आमचो 100% आहा म्हणून. आनी जेन्ना जॉब दिवपाच्या टायमार आमकां नोकरी नासता आनी हांगा येवन भीक मागची पडटा. सो लेट्स सी, पळोवया तो आमकां अपॉइंटमेंट दिता काय ना तो. आमी इतलेंच मागता, आमकां दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टी भशेन हांगा व्हडले स्लोगन दिवपाचें ना, आमकां आड्ड्यो मारपाचें ना. आमकां 5 जाणांक भितर आमी मागता, 5 जाणांक आमकां भितर सोड. आमी तुज्या कडेन डिस्कशन करपाक येतले, आमी डिस्कशन करतले आनी आमकां जर जाता तशें आमकां जे जाय, आमचे मागणे आहा ते मान्य जाता, आमी शांतपणान हांगाकडल्यान वयतले. बट जर तुका हे मागणे मान्य ना, तूं उगडास धर, तूं घरा हांगाल्यानूच वयता म्हणून. गोंयान ह्यो कंपनी आतां पळय आतां येयलेल्यो आहा, तर गोंयकार बेकार कित्याक? तर गोंयकार बेकार कित्याक? आयज गोंयकाराचे भुरगे आमचे शिकल्या, आयज शिकोन करून आयज बेकार घरा बसलेले आहा. तर ह्यो कंपनी कोणाक लागून? ह्यो कंपनी आमच्या गोंयान पळय येयल्या त्यो आमच्या गोंयकारांक बेनिफीट जावंक जाय न्हू. आयज भायलो लोक आयज ह्या कंपनीनी आयज पळय कामाक, आनी हे सगळे पळय हे HR सगळे ते भायले, ते कोणाक घेतले? ते आपल्याच लोकांक घेतले न्हू, गोंयकारांक थोडे. आनी मेन म्हणटा तो हॅरेसमेंट. ह्या गोंयान आमच्या गोंयकारांक हॅरेसमेंट करता. कित्याक पासत बाबा तेंचे मनीस हांगासर कामाक लावंक जाय आनी आमच्या मनशांक हॅरेसमेंट करून ते काम वाजोवन सोडून घरा वचोंक जाय, हे तांकां जाय. पूण गव्हर्मेंट प्रोटेक्ट कोणाक करता? गोंयकारांक न्हू. गव्हर्मेंट प्रोटेक्ट करता तांकां, भायल्या लोकांक. कित्याक तेंचें बेनिफीट आहा. गोंयकारांक तेणी सांडून दिल्यात सारके. आमी नको कित्याक वचत म्हणून? बाबा गोंयकार म्हणजे कितें? आयज आमकां तो आयज ह्या कंपनीन तो सिरीज ना जाल्यार गोंयकारां तुज्या गोंयान रावन फायदो कितें? गोंयकाराचो फायदो कितें? आवय बापूय शिकयता बाबा तुजो फ्युचर करपाक, आनी हें आमच्या गोंयान तर आमकां ना जाल्यार आमी कितें भायर वचपाचें, हांगा थिंगा वचपाचें? हांव भायलो लोक हांगा गोंयान मजा मारता. VIP ट्रिटमेंट आयज म्हणटा तो मायग्रंटांक हांगा गोंयान मेवता आमच्या, आनी गोंयकार भुरगो सफर जाता पोट भरपाक. तो तेचेय म्हणो कितें की पळय बायल भुरग्यांक कहो पोसतलो तो? स्कूल आहा. आनी तुमी जाणा आतां गोंयान म्हारगाय पावल्या खंय पळय ती, गोंयान म्हारगाय पावल्या पळय खंय ती. म्हणटकूच हे कितें सगळें आतां गोंयकार वाजोवपाचे आनी सोडून वचपाचें आनी तेणी जाय तें करपाचें हांगासर. हें जावंक फावना. दीस इज नॉट करेक्ट. कित्याक आमी आतां हांगासर येयल्या कितें तरी बरेंपण कितें करपाक. आतां भुरगे आमचे तर गांवकार तर ह्या गांवकारांक पासून हांगासर आतां एंट्री ना. तो वाजोवपाचो सोडपाचो तुवें वचपाचो हें सारकें न्हू. हे कितें तरी लक्षांत घेवपाचें गव्हर्मेंटान. CM सांगता व्हडलें पूण न्हू हांगा येवन कळटा बाबा कितें गोंयकाराची परिस्थिती पळय ती, ही बी कळटा गरजेची परिस्थिती. हे भुरगे पळय बाबडे
हे नेबराचे हांगा सरलेच पण ते आयज बेकार भितर वचपाक तांकां एंट्री ना हे सेक्युरिटी पासून पळय दादागिरी चलता हे जावंक फावना आमी गोंयकारां खातीर कोत्ताय कितें करूंक जाय पळय तें तर आमी कितें आदीं एक आमी गाल्फान आसले तेन्ना एक नासले बट आतां गोंयान इतल्यो कंपनी येवन तरी जावन भुरगे हांगासर थिंगासर हेडपाचे फॅमिलीक सोडून फॅमिली हांगासर आहा पूण आमचो गोंयकार बाबडो भायर थिंगा सफर जाता एकटो तें जावंक जायना तर कितें तर इनिशिएटीव घेवंक जाय गव्हर्मेंटान तर आमी आमच्या सायडीक कशेंच सोडचें ना आमकां जाय गोंयकार आमकां जाय आमचे गोंयकार यूथ बाबडे आपल्या पांयांनी उबे रावलेले आनी ह्या कंपनीनी काम केल्लें त्यो बरें स्टाक येयलां हिंगा स्पेशली सांगोंक की जो गव्हर्मेंट फेल जाल्लो आसा अगेन एंड अगेन एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी हाडपाक आतां तुमी चोयलां एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आहा आनी जायते जाण लोक आमचे पोगो बिलाचे फोकाणां करताले त्या पोगो बिलां पॉयंट आसलोलो that 80% private sector job for person of Goan origin only गोंयकारांक जरी तर आज ती पॉलिसी हाडलोली जाल्यार हिंगा हे भायले एडवर्टायज दिवपाक शकनासले ओके सो मुगे एक मागणी आतां सगळे आमचो लोक धांवता आमदारांच्या बड्डेयाक धांवता पूण हे पॉलिसी मांडूंक कोणू धांवता हे एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आमगे गोंयकार भुरग्यांक कोणू विचारूंक वयता तेंगे हायले जेयले येयले हुंया एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी हुंया एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर आजो पासून पॉलिसी फ्रेम केल्या फॉर गोवन्स पॉलिसी आज जाल्यार वाय दे आर एडवर्टायझींग आउटसायड स्टेट फॉर एम्प्लॉयमेंट 80% आमी मागलोले आमगे गोंयकारांक कित्याक जायना आमगी जमीन आमगे लायट आमगे सगळे हिंगा गोंयांत उरले बट आमगे भुरग्यांक जॉब नाही भायले जॉब येता भायल्या वयताय जॉब कित्याक आनी हे सगळे गोंयकारांक अंडरस्टँड जावपाक जे आमदारां बोल तुम वयताय आनी जेंगे पार्ट्यां तुम वयताय हे पॉलिसी फ्रेम कर म्हूण सांगाय तेंकां कित्याक आज जरी तर एसो पॉलिसी आलोल्यो आज आमी हिंग आसपान आहले आमी हे गोंयकार भुरगे हिंग आसपान आहले आज सो हे सगळे मिस्टेक इतू वर्सां आतां काँग्रेसूय आहा गव्हर्मेंट आनी बीजेपी आहा कोण केसो पॉलिसी फ्रेम केला फॉर एम्प्लॉयमेंट आमगे भुरग्यांक राखोवन दिवपाक जॉबाक केसो पॉलिसी आसा गोंयांत हे तुमकां क्वेश्चन आनी जे पोगो बिलां फोकाण मारताले न्हू हे तुमकांय क्वेश्चन जायत जावं व्हिडिओ काडटाले युकेसो व्हिडिओ काडटाले आरजीचेर अगेन्स्ट उलयताले आज हुंया हाय आज व्हिडिओ काडे भायरसून युकेसून व्हिडिओ काडे आमगे बेर्ना गांवां एम्प्लॉयमेंट जॉब सगळे भायल्या वयताय म्हूण काडय तुमी व्हिडिओ आमकांय चोवपा जाय गोंयकारां पासत मोग जाता न्हू तुमकां ओके सो मागता गव्हर्मेंटा कडेन हे आतां असेंब्ली सेशन येवपा आहा एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी फ्रेम जावपाकूच जाय फॉर गोंयकार आनी गोंयकार कोण तोय सांगो जायो कित्याक गोंयकार म्हूण सगळे भायल्यान बंद जाता हिंग भितर थँक्यू वेरी मच हांगा कंपनीन कामाक येयल्यार तुमकां म्हणटा गोंयकारां कडेन काम जावचें ना म्हणटा कितले फावटी येवचें पडटा हांगासर नाल्यार भायल्यांक घेता पूण गोंयकारांक घेयना हांगासर गोंयकारां कडेन कामां जायना म्हणून सांगतात कॉन्ट्रॅक्टर आं कितें आसा की गोंयकार म्हणटालो तो सांडला म्हणून आमी प्रत्येक फावटी बोवाळ घातिल्लो आसा आनी हेका मेन रिजन म्हळ्यार आमचो गव्हर्मेंट जाका आमी इलेक्ट करून हाडटात आनी तो आमच्याच बोर्डाचेर बसता आज गोंयकार खंयच दिसना कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन आनी गोंया भितर जितल्यो इंडस्ट्रीज आहा तांचे कडेन गोंया खातीर गोंयकारा खातीर जॉब ना आनी जे आसात अशें करून भायर एड घालतात आनी ते भायल्यान जॉबा लागून आपयतात आनी गोंयकाराक फुल्ली म्हणल्यार काबार करून उडयल्लो आसा आनी हेका आमचो गोवा गव्हर्मेंट बीजेपी सरकार जबाबदार सादी गजाल जेन्ना तुमी एक इंडस्ट्री घालपाक दितात जेन्ना तुमी एक फॅक्टरी घालपाक दितात गव्हर्मेंटा कडेन एक टर्म्स एंड कंडिशन आसपा जाय की बाबा प्रायोरिटी गोवन्स आनी जेमकां जॉबांतल्यान काडला तितले जेमची कंपनीन गेला आज पर्यंत गव्हर्मेंटान कितेंय एक्शन घेतली आहा जाल्यार बीजेपी सरकारान आमची सरकारान दाखोवची कित्याक कारण हो गव्हर्मेंट म्हणटालो तो गोंयकारा खातीर अजिबात ना हेणे म्हणटाले ते गोंय आनी गोंयकारपण काबार केल्ली आसा ह्या गव्हर्मेंटान आमी सरळ दोश दितात आज आमी आमचे काम धंदे सोडून हांगा गोंयकाराच्या प्रोटेक्शनान गोंयकाराच्या रायटा लागून आयिल्ले आसात जाल्यार फक्त हेका जबाबदार बीजेपी सरकार आसा आमी बीजेपीकन गोंय काबार जाले हेजी हालत म्हणटाली ती सगळ्यांक पसरिल्ली आहा पूण तरी आसतना गोंयकार म्हणटालो तो जागो जायना तांकां सदांच म्हणटाले ते इलेक्शनाचे पयली रात उरता इलेशे मेळ्ळे इलेशे खाले जाले मारलो टप्पो आमी कितले टायम पर्यंत सफर जातले आनी आमी कित्याक सफर जातले जर आमच्या हाताक जर कितें करपाचें आसा जाल्यार आमी एक मूठ कित्याक धरनात हांव गोंयकारांक विचारता
आमी गोंयकार जर एक मतान आसल्यार आमकां बीजेपीनी खंयचो काँग्रेसनी कांय करूं शकना. जेन्ना काँग्रेस जेन्ना बीजेपी सपोर्ट करता तेन्ना आमी तरी आसून तांच्याच फाटल्यान येता. कित्याक आज रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमचे प्रत्येक कामा खातीर तुमचे बरोबर आसा आनी ते तुमकां दिसना तांचेर कमेंट्स आनी तांकां पॉयंट आवट करपाचें. अशें कितें केलां की जाका लागून आमी तुमच्या खातीर हें ना. तेन्ना म्हाका गोंयकारांक आनी बीजेपी सरकाराक सांगपाचें आसा, आमी म्हणटाले तें आमी आमचें अस्तित्व जर काबार करता न्ही जाल्यार हेका गोंयकार जितलो जबाबदार आहा तितले फुल्ली जबाबदार म्हणटालो तो आमी इलेक्ट करून दिलो आमचो बीजेपी सरकार आसा. आज ह्या इंडस्ट्री समोर आज ह्या फॅक्टरी समोर आमकां येवन जर उबें रावचें पडलें आमची काम धंदे करून जाल्यार आमी हेका जबाबदार कोणा धरपाचें? बीजेपी सरकाराक. कारण हेणे आज आपली स्वार्थ आनी हेजी लेवलाचेर वचून ताणें आमकां गोंय काबार करपाचें केलें. आज हांगा जितल्यो इंडस्ट्री आहात तुमी पळयात तांचे HR धरिले मॅनेजर जे कोण आहा पळय तितले मॅक्झिमम पर्संटेज भायले आसली. हांगा जितल्यो इंडस्ट्रीज आसात तितल्यो मॅक्झिमम भायले आसतल्यो. आनी कित्याक? कारण ना गोंयकाराक तांचो सपोर्ट आसा ना गोंयकारा बरोबर ते आसात. आज आमी जितलेय पळयले तितल्यो इंडस्ट्रीज मॅक्झिमम भायले आहात. आमचे उदक आमची कुमुलदाद जमीन आमचे हे आनी लेबर तांकां भायल्यान जाय. तेमी सांगचे आमचे कडेन खंयच्या लेवलाचें एज्युकेशन ना तें तेमी ट्रेन करपाचें. तांकां जर जाय गोंयकार जर जाय हितूक जर जाय जाल्यार तेमी काही अशी दवरपाचें की जंय ते गोंयकार ट्रेन करूं शकतात. पूण ते करपाना. कित्याक? तांकां गोंयकार नाका. तांकां गोंयाक काम बिझनेस करून तांकां गोंयकार नाका. तांकां भायलो इन्फ्लक्स हांगा रेडी करपाचो आसा. आनी हे सगळे बीजेपीचे टॅक्नीक आहा. जितलो भायलो येतलो तितलो बीजेपीच्या सपोर्टान आसतलो म्हण. आनी आमी अशें जावपा दिवची ना. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी आमचे काम धंदे फॅमिली पासून पयस येवन जर आमी हांगा जर उबरावन जर तुमकां जर सांगतात तुमकां जर वॉर्निंग दितात जाल्यार ही वॉर्निंग तुमी आयकून घेवपाची. 2027 तुमकां आमी कशेंच सोडची नात. कारण जमीन काबार करपाची म्हण रिवर कितें काबार करपाची म्हण शेतां काबार करपाची हेका फुल्ली आनी फुल्ली बीजेपी सरकार फुल्ली सपोर्टींग. आनी आमी हे जावपा दिवची ना. हे आमी आमच्या सीएमाक डायरेक्ट सांगतात. आमी प्रमोद सावंताक डायरेक्ट सांगतात तुमचे म्हणटाले ते लिमीट क्रॉस जाल्ले आहा. तुमकां म्हणटाले ते कांयक पण गेल्ली ना. तुमची बॅगो तुमी खूश. तुमकां आनी कांय लागना. गोंयकार रावूं मरूं नाल्यार झोडूं. तेन्ना मागता सगळ्या गोंयकारा कडेन हे कितें घडटा ते दोळे उक्ते करून पळयात आनी फुडलो विचार करात. कारण आज आमी जर हांगा आसात न्ही जाल्यार गोंयकारा खातीर आसात. भायलो कोणाच्या सपोर्टाक नात. आनी आज मनोज बाब विश्वेश बाब आनी आमगे सगळी जर टीम जर गेला HRाक मेळपाक जाल्यार फक्त ती गोंयकाराच्या सेफगार्डा लागून गेला आनी कोणा खातीर गेलना. आनी मागतात आमी जर गोंयकारा खातीर आसात जाल्यार गोंयकारान आमचे खातीर आसपाकच जाय. हो हांव हक्कान मागूं शकता. कारण हांव म्हजे काम धंदे सोडून हांगा येयलो आसा आनी म्हाका रायट आहा आमच्या गोंयकारा कडेन मागपाचें की तुमी आमचे बरोबर रावपा जाय. गोंयकार सेव करतलो जाल्यार मागता तुमच्या कडेन. सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स.